बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. बोमगच्या इष्टनो तुमकां सुमेस्तांक कर्मेलीत या सकंचे नावे मोगसो प्रणाम. कर्मेल प्रेरण देवाच्या उतराच्या नियाळाक स्वागत. आज जून महिन्याची 4 तारीख सध्याकाळच्या 9व्या हप्त्याचो ब्रेस्तार. तर आता आयच्या वांजेलाचेर आमी नियाळ करया. मार्का प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता अध्याय 12 वडी 20 आनी 8 तावन 30 आनी 4 पर्यंत. जेजून तांकां सारकी जाप दिल्ली पळोवन शास्त्र्या मदलो एकलो मुखार आयलो आनी सर्व उपादेसा भितर पयलो खंयचो म्हणून सवाल करी लागलो. जेजून ताका जाप दिली, पयलो उपादेस हो, आयक तूं इस्रायेला, सर्वेस्पर आमचो देव, तो एकलोच धनी, सगळ्या तुज्या काळजान, सगळ्या तुज्या आत्म्यान, सगळ्या तुज्या मनान आनी सगळे तुजे सक्तेन सर्वेस्परा तुज्या देवाचो मोग करचो. आनी दुसरो हो, तूं जो करताय तसो तुज्या पेल्याचो तुवें मोग करचो. हांचे प्रास वर्तो उपादेस दुसरो ना. तो वळतो शास्त्री जेजू लागीं म्हणालो, मेस्त्री, सारकें सांगलें तुवें. देव एकलोच आनी ताचे शिवाय दुसरो देव ना. हें सत. सगळ्या तुज्या काळजान, सगळ्या तुज्या मनान, सगळ्या आत्म्यान आनी सगळे सक्तेन ताचो मोग करचो आनी आपणा बरीच पेल्याचो मोग करचो. हे सर्व होम भेटवण्या आनी बलिदाना प्रास कितल्याकी वर्ते. ताची जाणतिकायची जाप आयकून जेजून ताका सांगलें, देवाच्या राज्यतावन तूं चड पयस नाय. उपरांत कोणेंच ताका खंयचेय सवाल करूंक धैर्य घेवंक ना. देवाचें उतर हें वाकण्णी तुका क्रिस्ता. भोवन आनी भयणीनो, आज ब्रेस्तार आनी बाळका जेजूक समर्पिल्लो दीस. बाळका जेजूचें नोवेन आमी मागता आसतना आयचो वांजेल एक अपुर्बायेचें संभाशण आमचे मुखार दवरता. एका शास्त्रे मदें आनी जेजू मदें जाल्लें तें संभाशण. आनी ह्या संभाशणाक कारण आसा सर्व उपादेसा पैकी पयलो खंयचो म्हणून त्या शास्त्र्यान विचारलेलें सवाल. आता हे सवाल न्हय मात्र त्या शास्त्र्यान हर एका भावार्थ्यान विचारिजे जाल्ले. सगळ्या उपदेशा पैकी, सगळ्या रुली रेगऱ्या पैकी, सगळ्या धार्मीक आचरणा पैकी देवाक चड मानचें कितें? जेजू सारकी जाप दिवन म्हणटा, तुज्या देवाचो सगळ्या काळजान, आत्म्यान, मनान, सक्तेन मोग कर आनी तूं जो करताय तशें तुज्या पेल्याचोय मोग कर. आनी उपरांत जेजू म्हणटा, हाच्या की वर्तो उपादेस दुसरो ना. सगळे क्रिस्ती जिवीत जेजू ह्या एका उपादेसांत समरायज करता. न्ही वय. तर आनी केल्ले गुंडायेन आमी समजूंक प्रयत्न करया. आतां जेजू हांगासर म्हणना की चड सॅक्रिफीस भेटय, चड आचरणां कर, चड रुली रेग्रो पाळ. बदलाक तो म्हणटा, सगळ्या तुज्या काळजान, मनान, सक्तेन तुज्या देवाचो मोग कर. देव केवळ भायल्या आचरणांक पळयते ना, बदलाक तो एक संबंध आशेता. जायतीं जाणां धर्म मेकॅनिकल जावन फॉलो करतात. मेकॅनिक म्हळ्यार कळटा तुमकां. फॅनाक स्विच गेल्यार ते कशें प्रोग्राम केला पळय त्या प्रमाणे गुंता, ते ऑपोजीट गुंवना. रोबोट कशें काम करता, त्या रोबोटाक कशें प्रोग्रामींग केलां त्या प्रमाणे काम करता. तशेंच जायतीं जाणां धर्म पाळचीं आसात.
पूण देव अशें आमी मॅकॅनिकल जावन धर्म पाळिजे म्हणून अपेक्षिना, बदलाक ताका जाय एक संबंध. गॉड डिझायर्स अ रिलेशनशीप. मॅकॅनिकल म्हळ्यार काले, मॅकॅनिकल म्हळ्यार मिसाक पेचें, मागणी म्हणची, वात पेटोवची, ताचे उपरांत नवेनां करचें, फुलां घालचीं. इतलें कर न्ही, जायते फावटी आमचें काळीज देवतावन पयस आसूंक साध्य आसा. त्या देखून सवाल हें न्ही की हांव कितली मागणी म्हणटा, कितली नवेनां म्हणटा, पूण हाच्या की गुंडायेचें सवाल हांव देवाचो मोग करतां गे. जेजू म्हणटा, सगळ्या काळजान, सगळ्या आत्म्यान, सगळ्या मनान आनी सगळ्या सक्तेन देवाचो मोग कर. आनी एका उतरान सांगचें जाल्यार, God should not be one part of our life. He should be the center of our life. आमचें सगळें जिवीत काण गेलें जाल्यार त्या जिविताचो एक वांटो देवाक न्ही, बदलाक आख्खें जिवीत देवाक दिजे आनी तो देव आमच्या जिविताचो केंद्र जायजे म्हणून जेजून सांगचें. पळय, एक आवयचें निदर्शन तुमी घेया. आवयचें निदर्शन. आतां ती भुरग्याची जतन करचें तें ती केवल एक ड्युटी म्हणून करता गी ना, बदलाक सर्वस्व रितीन ती त्या भुरग्याचो मोग करता. त्या देखून केवल थोडो वेळ मात्र ती भुरग्याक आवय न्ही, भुरग्याक खेदाळय ती आवय. संपूर्ण रितीन आवय भुरग्याचो मोग करता. तशेंच मुगाळ भोवन निबडिनो, देव आमचें केवल रुली रेग्र्याक प्रामाणीकपण अशें ना, बदलाक मोग, आमचे विश्वास, आमची भक्त हें सक्कड आमचें तावन आशेता. आज बाळका जेजूक आमी मान करता आसतना देवाच्या मोगाचें एक प्रूफच हो बाळक जेजू. देव मनीस जालो कित्याक आमकां देवाची भुरगीं करचे खातीर. आनी बेतलेमांतलें हें बाळ आमकां आपयता की केवल म्हाका तुमी विधेय जाल्यार पावना, तुमी म्हजो मोग करूंक जाय. मोग कसो करचो? विधेयपणा वरवीं, काळजांचे वरवीं, विश्वासान जियोवचे वरवीं आमी देवाचो मोग करता. आतां इतलें सांगून जाल्लेंच जेजू कितें करता? हो देवाचो मोग पेल्याच्या मोगाक कनेक्ट करता. यू शॅल लव युअर नेबर एज युअर सेल्फ. तुवें तुजो मोग केल्ल्या बरी तुज्या पेल्याचोय मोग करूंक जाय. आतां जेजू हे दोनी उपादेश एकामेकांतल्यान सेपरेट करता गी ना. जर आमी आमच्या पेल्याचो द्वेश करता तेन्ना आमी आमच्या देवाचो मोग करूंक जायना. सांजुवांव ताच्या पत्रांत सांगता की whoever does not love his brother whom he has seen cannot love God whom he has not seen. जर एकलो आपणे पळोवच्या भावाचो मोग करिना तर ताणें पळयनातल्या देवाचो मोग करचो कसो? भोवन आनी भयणीनो, हें जावन आसा क्रिस्ती जिविताचें एक ग्रेटेस्ट चॅलेंज. त्या देखून देवाचो मोग आनी पेल्याचो मोग सांगता येता. पळया, जायते फावटी आमच्या पेल्याचो मोग करूंक आमकां कस जाता. थोडे फावटी आमच्या कुटुंबांतच पळया, सकडा लागीं आमकां हुमदोन जियोंक कश्ट जाता. आमचे सहवावरडी आसात, कॉलिग्स आसात, ते जायते फावटी आमचे तावन डिमांड करतात. आमचे शेजारी आसात, थोडे फावटी आमकां जायते इरिटेट करतात. आनी आमचे मदें आमकां दुखयल्लेच मनीस आसात वय. आनी असल्यांचो मोग करचो थोडे फावटी कश्टाचें जाता. पूण मुगाळ भोवन आनी भयणीनो, क्रिस्ती मोग जिवो जावचो आनी रियल जावचो असल्या संदर्भांनी. कितें म्हळ्यार मोग म्हळ्यार केवल एक फिलींग न्ही, मोग एक डिसिजन. मोग म्हळ्यार बोगसाणें, मोग म्हळ्यार सेवा, मोग म्हळ्यार कुमोग करची, मोग म्हळ्यार आयकुचें,
मोग म्हळ्यार सुस्नीक जावचें आनी हेरां खातीर त्याग सॅक्रिफीस करूंक तयार आसचें. बाळूक जेजू ह्या संवसारी आयिल्लो सेवा घेवचे खातीर न्हय, बगार सेवा दिवचे खातीर. त्या देखून मुखार भोवन निबडिनो, हर एक दयाळ्याची करणी आमी हेरांक दाखोवची आसा, ती आमी देवाचो मोग पेल्याक दाखोवच्याक एक वाट जाता. पळय, आतां जेजून ही जाप दिल्ली पळोवन हो शास्त्री कितें म्हणटा? देवाचो मोग आनी पेल्याचो मोग हे सर्व होम भेटोवण्या आनी बलिदाना प्रास कितल्याकी वर्तें. टू लव गॉड एंड टू लव वन्स नेबर इज मच मोर देन ऑल बर्nt ऑफरिंग्स एंड सॅक्रिफायसीस. आनी तेन्ना जेजू म्हणटा, देवाच्या राज्यांतावन तूं चड पयस नाय. यू आर नॉट फार फ्रॉम द किंगडम ऑफ गॉड. हाचो अर्थ कितें मोगाळ भोवन निबडिनो? धर्म वा धर्माचें आचरण केवल भायल्या आचरणांनी मेजूंक जायना. देवाक खाली आमची भायली आचरणां जावं वाती पेटोवचें, डोनेशन दिवचें, वा यात्रेक पयन करचें, वा भक्तीपणां जावचें, हाचे तावन मात्र तो संतुश्ट जायना. खंडी जावन ह्यो संगती गरजेच्यो. तातूंत कांय वायट आसा म्हूण हांव सांगना, वा तातूंत खाली फायदो ना म्हूण हांव सांगना. खंडी जावन त्यो गरजेच्यो आनी त्यो बऱ्यो संगतीच. पूण त्यो संगती आमकां देवातावन आनी पेल्यातावन पयस व्हरूंक आस्पद करून दिनोचो. ह्यो संगती आमकां जर आमच्या पेल्याचो मोग करूंक अडखळ हाडटा जाल्यार थंयसर कांय वायट आसा. जर एकलो मनीस हर एका दिसा मिसाक वेता आनी घरांत दयाळेची करण्यो करना जाल्यार, जर एक मनीस हर एका नोवेनाक सुकन आसतना येता पूण भोगसूंक तयार ना जाल्यार, जर एकलो मनीस सक्कड मागणी ताका कळीत आसा बट ताच्या काळजांत मोग ना जाल्यार तसले धर्म असंपूर्ण. सच रिलीजन रिमेन्स इनकम्प्लीट. त्या देखून मुखार भोवन निबडिनो, देवाचें राज्य खंय सुरू जाता? खंय मोगाक केंद्र जागो दिल्लो आसा, खंय मोग हर एकल्याच्या जिविताचें केंद्र जाता, थंयसर देवाचें राज आसा. सांत भक्तांनी हें सत मानून घेतलेलें आसा. त्या देखून आमी असले मोगाचे आपोत्सव जावंक प्रयत्न करूंक आसा. भोवन निबडिनो, बाळका जेजूच्या भक्तिकांक हो वांजेल एक अर्थभरीत आनी एक स्पेशल अर्थ हाडून येता. बाळका जेजूक पळयता आसतना आमी कितें पळयता? थंयसर देवाचें कालतेपण पळयता. सर्व रचणार एक बाळ जावन जल्मता. सर्व सत्तेवंत एक अस्कत बाळ जाता. रायांचो राय एका खवणेंत जल्मता. कित्या खातीर म्हळ्यार मोग केदाळे आपणाकच ल्हान करता. मोग केदाळे आनी एकल्याच्या गरजाक पावता. मोग केदाळे हेरांक दिता. वैमगाळ भोवन निबडिनो, बाळूक जेजू आमकां शिकयता की व्हडपण केवल अधिकारांत, अंतस्तांत, सक्तेंत ना, बगाळ मोगांत आसा. त्या देखून बाळका जेजूचें देवासांव आमचें काळीज बदलूंक, रुपांतर करूंक आपयता. हर एका नोवेना वेळार आमी आमच्यो गरजो हाडून बाळका जेजू सरशी येता. पूण आज एक विशेष गरजे खातीर आमी मागया, लॉर्ड टीच मी टू लव एज यू लव. बाळका जेजू, कशें तूं हेरांचो मोग करताय तशें म्हाकाय मोग करूंक शिकय. भोवन निबडिनो, आखेर करतना परत्यान एक पोटी मोतीक हाडचें जाल्यार आयचो वांजेल आमचे मुखार 3 लिसांवां दवरता. 3 लिसांवां. खंयचें तें? देव आमचें सगळें काळीज आशेता, न्हय केवल भायलीं आचरणां. पेल्याचो मोग तशेंच देवाचो मोग आमी उतरांनी व्यक्त करचो न्हय, बगार करण्यांनी व्यक्त करचो.
मोग सर्व सॅक्रिफीस आणि आचरणापैकी श्रेष्ठ जावन आसा. आज आमची ते सवां आमी बाळका जेजू मुखार दवरता आसतना जेजून दिल्लो श्रेष्ठ उपादेश आमच्या जिवितांत पाळूंक ताचो आदार आमी मागया. जेजून सांगले प्रमाणे सगळे आमच्या काळजान, सगळे आमच्या सक्तेन, सगळे आमच्या मनान आमी देवाचो मोग करूंक, तशेंच पेल्याचो मोग करूंक जायसो आदार आतां किर्तन मुखांतर आमी मागून घेवया. श्लोक. सर्वेस्परा म्हजो आत्मो तुजे थंय हांव उबारता. सर्वेस्परा म्हजो आत्मो तुजे थंय हांव उबारता. तुज्यो वाटो म्हाका शिकय सर्वेस्परा, तुजे मार्ग म्हाका दाखय. तुज्या सताच्या मार्गान म्हाका चलोवन व्हर. म्हाका बूत सांग, तूंच म्हजो देव, तूंच म्हजो सडवंदार. सर्वेस्परा म्हजो आत्मो तुजे थंय हांव उबारता. सर्वेस्पोर दयाळ आनी सात्वीक जावन आसा. वाट चुकलेल्यांक बूत सांगून सारके वाटेक तो हाडटा. कालत्यांक नीट वाटांनी तो चलोवन व्हरता आनी तांकां आपल्यो वाटो तो उगडटा. सर्वेस्परा म्हजो आत्मो तुजे थंय हांव उबारता. ताचें करार सांबाळतेल्याक आनी ताच्यो आज्ञा पाळतेल्याक सर्वेस्पराच्यो वाटो सगळ्योच मोग आनी विश्वासीपण आटापतात तसल्यो. आपली भक्ती करतेल्यांक सर्वेस्पोर आपलें काळीज उगडटा, तसल्यांक आपल्या कराराचो अनुभव तो दिता. सर्वेस्परा म्हजो आत्मो तुजे थंय हांव उबारता. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. बाळोक जेजूचे नोवेन. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन. मनशाच्या भुरग्या सांगाता रावसो म्हजो संतोष म्हणटा सोमी. जेजू मनशाचो इश्ट जावन जियेलो. सर्व तरांच्या गरजांनी तो मनशांक पावलो. पिडा गूण करून दैवीक वैज म्हणलें नांव ताका फावो जालें. नेणाऱ्यांक शिकयल्लो जेजू मेस्त्री म्हूण नांवाडलो. आतां ताच्या बाळपणांतावन मनशांक तांच्या सर्व गरजांनी तो पावता. राग असो जेजू बाळोक म्हणटा, कितलो चड तूं म्हाका मान करताय, तितलें चड हांव तुका आशिर्वाद दितां. आमच्या त्या सावां खातीर मागया. प्रार्थुया. ये बागेवून जेजू बाळका, तुजी सर्व पदवी आच्या पितरान उगडापी केल्ली आसता आनी तुजो हात बेसांव दिवंक उखललो आसता. तुका पातयेणेन उलो मरतल्या सकडांक दयेन आयक आनी तुज्या बेसांवांनी भर. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस. आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस. आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस. आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नमान मुरये कुरपेन भरल्ले,
सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आम्हा पापियां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो, आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो, आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो, आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो, आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो, आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो, आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो, आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो, आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो, आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो, आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो, आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदां. आमेन. जेजू बाळका आमचेर बेसांव घाल, आनी आयक आमचे मागणे. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदां. आमेन. जेजू बाळका आमचेर बेसांव घाल, आनी आयक आमचे मागणे. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदां. आमेन. जेजू बाळका आमचेर बेसांव घाल, आनी आयक आमचे मागणे. ये अजापांच्या बाळोक जेजू, आमच्या बेजार काळजांचेर एक काकुळतीची दीस घाल म्हूण तुजे मुखार सरपडोवन आमी मागतांव. तुजे इतलें बिरमोतीन भरिल्लें मोवाळ काळीस आमची मागणी स्विकार करून दी, आनी इतल्या अत्रेगान मागची कृपा आमकां दिवं दी. काड आमचे वयले सर्व कश्ट आनी निरासपण, तुजी कुमूक आनी बुजावण आमकां धाड. बापा आनी पवित्र आत्म्या सांगाता आमी तुका वर्णुच्याक सदां सर्वदां. आमेन. अर्गा मागणे. ये बोव उद्दार बाळोक जेजू, तुजे मुखार आमी सरपडटांव. तुवें आमकां दया केल्ल्या येद्या व्हडा उपकारा खातीर आमची अर्गां भेटोवंक आमी आयल्याव. तुज्यो काकुळटी आमी वर्णितल्यांव. तूं जावन आसाय आमचो देव, रचणार आनी सांबाळणार. आमची सगळी पातयेणी तुजेर आमी दवरतांव. तुज्या आजापाच्या इमाची मरिफत तुजी भक्त सगळ्यांनी विस्तारून दी. सर्व लोक तुज्या बाळपणाक मान दिवन दीत, आनी तुजी कळनातली दैवीक मजत सोडून दीत. सर्व स्तुती आनी महिमा जावं तुका बाळोक जेजू. आमेन. देवाचो आशीर्वाद मागून घेवया. सोमी जेजू क्रिस्त तुमचे सोवे रावो आनी तुमचे संरक्षण करो. तुमचे भितर तो रावो आनी तुमकां सांबाळो. तुमच्या मुखल्यान तो रावो आनी तुमकां वाट व्हरो. तुमच्या फाटल्यान तो रावो आनी तुमकां राखो. तुमचे वयर तो रावो आनी तुमकां आशीर्वाद दिवं. जो बापा आनी पवित्र आत्म्या सोबेन जियेता आनी रास करता ससनाच्या ससनाक. आमेन. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे. आमेन. बोन निबडिनो आज ब्रेस्तार आनी बाळूक जेजूचे पुणशेत भिकर्णकट्टे मंगळूर हांगसर नोवेनाची 9 मिसां आसात. सकाळींच्या 6 वरार, उपरांत 7:30 वरार, उपरांत 9 वरार, 10:30 वरार आनी दनपराच्या 1 वरार. ही सकट मिसां कोंकणींत आसात. त्या उपरांत सांजेर 4 वरार मलयाळम, 5 वरार इंग्लीश, 6 वरार कोंकणी आनी 7:15
कन्नड भाशेंत नोवेनाचें मीस आसा. तुमकां ह्या नोवेनाक आमी मोगाचें आपोवणें दिता. तशेंच हांगासर कुमसाराचो सक्रामेंत जोडूंकी तुमकां अवकाश आसा. आनी आतां आज जे कोण जल्मदिवस आचरण करतात तांचो आमी मोगान उडास काडटा. प्रत्येक जावन फादर डेनियल क्रिश्चन, फादर स्टेनी मस्कुरेनस दोगांय खर्मिलीत, गॅल्विन मस्कुरेनस आलंगर टावन, जॉस्ली मारियो डायस गोवा आतां बॅरिन टावन, लायनल डिसूजा मीरा रोड मुंबय टावन. जल्मदिवस संभ्रमच्या तुमकां हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाचे आशिर्वादा तुमचेर आमी मागता. त्या सांगता देवदीन फ्रांसीस सल्डाना बज्जोडी मंगळूर हाका सर्वेस्पर देव सस्नीक विशय फावो करनी म्हणून आमचें मागणें. तुमकां सुमेस्तांक एका पुरबायचो दीस मागता. फाल्यां परत मेळया. मोग आसूं.